नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत ही विचारसरणी घेवन रुजिल्ल्या भारतीय जनता पक्षान आयज देशाक सुराज्य तशेंच रामराज्य दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या प्रभावी कार्यवाही खातीर इयत्ता 6वी ते 12वी मेरेनच्या वर्गा खातीरचें 2025-26 शिक्षणीक वर्स फाल्यां सावन सुरू जाता. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 10वीचे परीक्षेचो निकाल फाल्यां सोमार 7 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. आयज देशभरा सयत गोंयांतूय रामनवमी धर्मीक कार्यावळी वरवीं उर्बे उमेदीन मनयतात. आनी मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन संस्थेचो 113वो वर्धापन दीस सुवाळो आयज मनयलो. आतां पुराय खबरो. एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत ही विचारसरणी घेवन रुजिल्ल्या भारतीय जनता पक्षान आयज देशाक सुराज्य तशेंच रामराज्य दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राष्ट्र प्रथम ह्या तत्वाक म्हत्व दिवन भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी काम केलां जाल्यार कांय महान फुडाऱ्यांनी देशा खातीर प्राणांचें बलिदान लेगीत दिलां जाल्यार पक्षाचे संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी ते आतांचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशाच्या उदरगती खातीर भरीव योगदान दिलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. लोकां पर्यंत पावपा खातीर घेतलेले कश्ट आनी ताकाच लागून आज आमी डबल इंजीन न्ही ट्रिपल इंजीन सरकार म्हूण मोठ्या नेटात सांगता. आनी ताकाच लागून गोंयांत जो 50 वर्सांनी जो विकास जावंक नाशिल्लो तो विकास आमी ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात पळयलो. आनी आमी स्वप्न पळयता फुडल्या 25 वर्सांचे आमी विकसीत भारत 2047 हे करता आसतना विकसीत गोवा 2047 हे करचे हे स्वप्न मुखार आमचें आसा. आमी राजकारण जर करता आसत जाल्यार नेशन फर्स्ट द्वितीय पार्टी तृतीय आमी ह्या भावनेंतल्यान आमी राजकारण करता. आमचें राजकारण हे स्वता खातीर ना. भाजपाचो आयज 46वो स्थापना दीस हे फाटभुंयेर पणजे भारतीय जनता पक्षाच्या मुख्यालयांत आयज खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. त्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. राष्ट्रवाद समाजवाद संस्कृतायेचें रक्षण मायभुंयेचो मोग ह्या विचारसरणीन भाजपान देशाक एक बरें सरकार दिलां. भाजपाचे विकसीत भारताक म्हत्व दिवन राजकारणाच्या प्रवासांतल्यान सर्वांगीण उदरगत साधल्या अशें उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें. तुमच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांनी जो काही राष्ट्रवाद राष्ट्रासंबंधी समाजा संबंधी आमकां ज्या काही गोष्टी शिकयल्यात त्यो आमी जर व्यवस्थीत केल्यो जाल्यार निश्चितपणे हो देश तशें दामोदर म्हणटे प्रमाणे 2043 हो विकसीत जावंक शकता. पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीक देशांत घटमूट केल्या ताचें योगदान हें भोव मोलादीक आसा अशें प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. हे कार्यावळीक पक्षाचे फुडारी गोविंद पर्वतकार, सिद्धार्थ कुंकळकार, आमदार जेनिफर मोन्सेरात, राजेश फळदेसाय तशेंच पक्षाचे कार्यकर्ते व्हड संख्येन हाजीर आशिल्ले. कार्यावळी उपरांत भारतीय जनता पार्टीच्या राजकीय प्रवासाचो नियाळ दिवपी फोटो प्रदर्शनाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या प्रभावी कार्यवाही खातीर अंदू फाल्यां 7 एप्रील सावनूच शिक्षणीक वर्साक सुरवात जाता. 6वी ते 12वी मेरेनचे 11वी वर्ग सोडून हेर वर्ग फाल्यां सोमाराच्यान सुरू जरी जाले तरी 6वी, 9वी आनी 10वे यत्ते खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जाता. 6वे यत्ते खातीर ब्रीज म्हळ्यारूच एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग अभ्यासक्रमान शिक्षणीक वर्साची सुरवात जातली. राज्यांत पयलेच फावट अंदू सावन एप्रील म्हयन्यांत नवें शिक्षणीक वर्स सुरू जाता. सरकारी अनुदानीत आनी खाजगी शाळां सयत राज्यभरांतल्या शाळांनी 6वी ते 10वी आनी 12वेचे वर्ग सकाळीं 8:30 ते 11:30 मेरेन चलतले अशी माहिती शिक्षण संचालनालयान दिल्या. 6वेचे यत्ते खातीर पुस्तकां बदलल्यांत. मराठी आनी कोंकणी सोडून हेर सगळ्या विशयांची पुस्तकां उपलब्ध जरी आसलीं तरी एप्रिलांत पाठ्यपुस्तकांतल्या अभ्यासक्रमांचेर भर दितले. सगळे विशय प्रात्यक्षीक उपक्रमाच्या आदाराचेर शिकयतले. गणितांत पाडे म्हणपा वांगडा गुणाकार, भागाकार तशेंच हेर गणितां प्रात्यक्षिकांच्या आदाराचेर शिकयतले. भाशा विशयां सयत विज्ञान आनी समाजशास्त्राचो विशय प्रात्यक्षिकांच्या आदाराचेर शिकयतले. राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाची संचालक मेघना शेटगांवकर हांणी ही माहिती दिली. ब्रीज अभ्यासक्रमा विशींचें प्रशिक्षण 6वेच्या सगळ्या शिक्षकांक दिल्यात. हाका लागून ब्रीज अभ्यासक्रमांत कसलेच तरेची आडखळ आसची ना. 6वेच्या एखाद्या दुसऱ्या विद्यार्थ्या कडेन विहित पुस्तकां नासलीं तरी एप्रिलांत कसलेच तरेची आडखळ जाणवची ना अशें शेटगांवकर हांणी सांगलें.
गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ले 10वीचे परीक्षेचो निकाल फाल्यां सोमारा 7 एप्रिलाक सांजेच्या 7 वरांचेर जाहीर जातलो. निकाल मंडळाचे अधिकृत संकेतथळाचेर अपलोड करतले. विद्यार्थ्यांनी मंडळाच्या संकेतथळाक भेट दिवन पळोवचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. गोंय शालांत मंडळान राज्यांत 1 मार्च 2025 ते 21 मार्च 2025 मेरेन 10वीची परीक्षा घेतिल्ली. अंदू 18,838 विद्यार्थी परीक्षेक बशिल्ले. तातूंतले 9,280 चलयो आनी 9,558 चल्यांचो आस्पाव आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आयज देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी रामनम धर्मीक उर्बे उमेदीन मनयतात. ह्या उत्सवांत विष्णूचो 7वो अवतार भगवान रामाचो जल्म जाता. अयोध्यांत भगवान श्री रामाचो जल्मदीस मनोवपाक संवसाराच्या सगळ्या कोनशांतल्यान भक्त आयल्यात. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांक रामनमीची परबी भेटयल्या. इतले मजगतीं गोंयांतूय रामनम तरेकवार धर्मीक कार्यावळी वरवीं उर्बे उमेदीन मनयतात. मडगांवच्या श्रीराम मंदिरांत आयज खाशेली कार्यावळ जाली. दनपारां राम जल्माचो सुवाळो जालो. ह्या वेळार व्हड प्रमाणांत भावीक हजर आशिल्ले. आखे मडगांवच्या श्रीराम मंदीर, साईबाबा मंदीर आनी हेर देवळांनी रामनमी निमतान धार्मीक कार्यावळी जाल्यो. काकोडेच्या मारुतीगड मंदिरांत तशेंच केपेंच्या दत्त मंदिरांतूय श्रीराम जल्माचे सुवाळे मनयले. दिवचल मालांतल्या विठ्ठलापूर, पिळगांव, वरगांव, मयें, नार्वे, मुळगांव आनी हेर मंदिरांनी रामनमी निमतान आयज विंगड कार्यावळी जाल्यो. दनपारां राम जल्माचो सुवाळो जालो. ह्या वेळार भावीक हाजीर आशिल्ले. रामनमीच्या निमतान हेर देवळांनी धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. फोंडें तालुक्याच्या जायत्या मुखेल देवळांनी रामनम तरेकवार धर्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी वरवीं उर्बे उमेदीन मनयतात. रामनमी निमतान हजारांनी भक्तांनी श्रीरामाचें दर्शन घेतलें आनी देवळांत आयोजीत केल्ल्या धर्मीक कार्यावळींत वांटो घेतलो. माड्डोळचें म्हाळसा देवूळ, बोरयेचें श्री नवदुर्गा देवूळ, रामनाथीचें श्री रामनाथ देवूळ, बोरयेचें श्री साईबाबा देवूळ आनी हेर ल्हान व्हड देवळांनी हो उत्सव व्हड उमेदीन मनयलो. रामनमी उत्सव निमतान बोरयेच्या श्री नवदुर्गा देवळांत जात्रा सुरू जाल्या आनी आयज रातच्या वेळार वीरभद्र मिरवणूक जातली. उपरांत रथोत्सव जातलो. रामनवमीच्या निमतान फोंडें तालुक्यांतल्या जायत्या संस्थांनी वेगवेगळे सांस्कृतीक आनी धर्मीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. तालुक्याच्या वेगवेगळ्या तीर्थांनी खासा आयोजीत केल्ल्या पाळणा उत्सवांत भक्तांनी भेट दिवन तीर्थप्रसादाचो लाव घेतलो. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन हे संस्थेचो 113वो वर्धापन दीस सुवाळो आयज मनयलो. ह्या सुवाळ्याक टायम्स ऑफ इंडिया गोंयचे निवासी संपादक राजेश मेनन हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावल्यात. सुवाळ्याची कार्यावळ अजूनय मडगांवांत सुरू आसा. हेच कार्यावळींत संस्थेचे वर्सुकी 3 पुरस्कार मुखेल सोयऱ्यांच्या वस्तुकींत जैतिवंतांक भेटयले. अंदू वर्साचो केशव अनंत नायक यादस्तीक समाजसेवक पुरस्कार गोंयांत फाटलीं 30 वर्सां वनीकरणाचें काम करपी संदीप कामत आजरेकार हांकां, जाल्यार काशीनाथ दामोदर नायक यादस्तीक सामाजीक कृतज्ञता पुरस्कार ल्हान भुरग्यांच्या मानसीक आनी शारिरीक उदरगती खातीर काम करपी सेतू ह्या संस्थेक, जाल्यार बायल उद्योजकांक दिवपी पिरूबाय दलाल यादस्तीक स्वयंसिद्धा पुरस्कार पणजेंतल्या कोकम करी ह्या रेस्टॉरंटाच्या सहसंचालिका सपना सरदेसाय हांकां भेटयला. मराठी काव्य क्षेत्रांत योगदान दिल्ल्या खातीर दिवपी कविवर्य दामोदर अच्युतकारे यादस्तीक गोमंत देवी पुरस्कार कवी द बा धामणस्कर हांकां भेटयला. सेंट जेवियर फ्रांसीस जेवियर हांच्या वाडदिसा निमतान बोरयेच्या सेंट फ्रांसीस जेवियर इगर्जेंत वेगवेगळे कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. बोरी इगर्जेचे फादर विक्टर फेरावान ह्या संदर्भांत पत्रकार परिशदेंत माहिती दिली. ह्या वेळार उलयतना फादर विक्टर फेरावान सांगलें की फाल्यां सोमारा 7 एप्रील 2025 ह्या दिसा सेंट फ्रांसीस जेवियराच्या वाडदिसाक चित्रकला प्रदर्शन घडोवन हाडटले. ताचें उक्तावण फाल्यां सांजवेळा 4:30 वरांचेर जातलें. हें प्रदर्शन मंगळारा 8 एप्रील सावन 13 एप्रील मेरेन सकाळीं 10 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन गोंयकारां खातीर
उक्तें आसतलें अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत ही विचारसरणी घेवन रुजिल्ल्या भारतीय जनता पक्षान आयज देशाक सुराज्य तशेंच रामराज्य दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या प्रभावी कार्यवाही खातीर इयत्ता 6वी ते 12वी मेरेनच्या वर्गा खातीरचें 2025-26 शिक्षणीक वर्स फाल्यां सावन सुरू जाता. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 10वीच्या परीक्षेचो निकाल फाल्यां सोमार 7 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. आयज देशभरा सयत गोंयांतय रामनम धर्मीक कार्यावळी वरवीं उर्बे उमेदीन मनयतात आनी मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतन संस्थेचो 113वो वर्धापन दीस सुवाळो आयज मनयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.